माफ करात, माफ करात, माफ करात, लाईटीची बिलां माफ करात, माफ करात, माफ करात, लाईटीची बिलां माफ करात. बीजेपी सरकार लूटमार, बीजेपी सरकार लूटमार, बीजेपी सरकार लूटमार. माफ करा, माफ करा, लाईटीची बिला माफ करा, माफ करा, माफ करा, लाईटीची बिला माफ करा, माफ करात, माफ करात, लाईटीची बिला माफ करा. बीजेपी सरकार लूटमार, बीजेपी सरकार लूटमार, बीजेपी सरकार लूटमार. गव्हर्मेंटान सगळ्यांक डिक्लेअर केलें की तुमी घराक रावात, 2 म्हयने घरांतले भायर सरनाकात आनी सरकाराक कॉपरेशन दियात. सगळे गोंयच्या लोकांनी सरकाराक कॉपरेशन दिलें. सगळे गोंयच्या लोकांनी सरकाराक मदत केलें कोवीड 19 कंट्रोल करपाक. आनीक लायटीची बिलां इतली भरमसाठ येयल्ली आसा. आयज सरकार म्हणटा लायटीची बिलां इतली येवपाक कारण लॉकडावनाक सगळे लोक घरा कडेन रावले म्हणून. म्हणजे घरा कडेन रावलो तो गुन्यांव? लोक घरा कडेन रावलो तो हो गुन्यांव? ह्या टायमार सरकारान सगळ्यांची बिलां माफ करपाक जाय आशिल्ली. खुबश्या राज्यांनी सरकारान लोकांची बिलां माफ केल्यात. सो आमचें हें आंदोलन काँग्रेस पक्षाचें न्ही, हें आंदोलन लोकांचें, गोंयच्या लोकांचें. आमची टीम संकल्प आमोणकराच्या अंडर अख्ख्या तालुक्यांत प्रोटेस्ट केला आनी प्रत्येक तालुक्यांत लोकांनी येवन आमच्या टिमी कडेन डिमांड केला की आमचे वतीन तुमी फायट करात, की आमचे कडेन पयशे ना, सद्याक इकोनॉमी डावन आसा, लोक बेकार आसा, बेरोजगारी वाडलेली आसा, लोकांक जेवणाक खाणाक पातीचेर आसात आनी तुमी बिलां 20%, 50 पटीन तुमी बिलां वाडयल्लीं आसात. बिलां फारीक कशी करप लोकांनी? सो प्रोटेस्ट हो तालुका लेवल आशिल्लो. आयज प्रोटेस्ट हेडक्वॉर्टराक आमी येयला. आमी मेमोरेंडम आयज दिवपाक सोदतात मुख्यमंत्र्याक, पावर मिनिस्टराक, टू चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आनी सरकारा कडेन मागणी कर. आमी वेगवेगळे ऑप्शन दिले. आमी म्हणटा, आमचेच तुमी आयकनाकात. आमी तांकां वेगवेगळीं पांच ऑप्शनां दिवपाक सोदता आनी तातूंतल्यान आमी सरकारा कडल्यान सोल्युशन. कॉमन मनशांक, काँग्रेसीक मदत करनाका तुमी. तुमी गोंयच्या लोकांक, जो लोक पिडीत जाल्लो आसा, जे लोकांक त्रास जाल्लो आसा, तांकां तुमी मदत करात, ही मागणी करपा आयज आमी. पांच पांच ऑप्शन कितें सर? आमी मेमोरेंडम सबमीट करतकर येवन तुमकां दिता. बरें, डिमांड कितें आसतलो तुमचो? डिमांड म्हणजे तुमी एक बिल माफ करात सगळ्यांची. ऑलरेडी पेमेंट ऑलरेडी पेमेंट जाल्लो आसा न्हू ते. पेमेंट थोड्यांनी बिल बिल पे भिवन केल्या, कोणाकडे रीण घेवन केल्ले आसा, तांकां परत रिइम्बर्स करपाचें सरकारान. सर, निलेश कापे पावर मिनिस्टर फेल जाला. पावर मिनिस्टर खंय तरी फेल जाला. पावर मिनिस्टर फेल जाला, फायनान्स मिनिस्टर, मुख्यमंत्री फेल जाला. मिनिस्टराक मौत जाला. तांकां लोकांचे पडोन गेले ना, कारण ते लूट मार मारतात, प्रत्येक कडेन लूट मारतात. आतां बोल्सांतली लूट मारता, पेट्रोल डिझलाचेर लूट मारली तेणी. आतां उरलेली लायटीची बिलां, लायटी बिलाचेरय लूट मार चल्लेली आसता. लोकांतल्या बोल्सांतल्यान पयशे काडटात आनी बिलां घेतली 5 5, 10,000, 15,000, 20,000, 28,000. बिलां कशी फारीक करपाची लोकांनी? बिलां रॉंग येयल्या म्हणटा तुमी. बिलां रॉंग येयल्या, कितें येयलां तें सरकाराचें आसा. लोकांक बिलां वाडोवन येयल्यात. सरकारान लोकांक रिलीफ दिवपाक जाय. हो वेलफेअर स्टेट. सरकाराची जबाबदारी, जेन्ना लोक त्रासान पडटात तेन्ना सरकारान तांकां सहायता दिवप. खंयच्या लोकांक? बिलां कोणें करें? बिलां कोणें वाडोवन हाडली? लोकांनी बिलां वाडयली? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बिलां इशू केल्लीं आसात आनी तुमी एकदम दोन दोन म्हयन्याची बिलां एक बरोबर हाडटात. लोकांक पे करपाक इतलें शक्य जावपा ना. लोकांनी कंप्लेंट दिल्या सर तुमकां? सगळे तालुक्यांक संकल्प आमोणकर हांगा आसतलो, तो प्रत्येक तालुका वचून लोकांक मेळ्ळा. सगळे कन्ज्युमर्स येवन बिलां आपूण घेवन आसा. आयज सुद्दां कितलेशे लोक बिलां घेवन येयल्ले आसा. तुमी चॅक करा. सर, कंझ्युमर फोरमान बी तुमी रिपोर्ट करतले? सगळ्याक पावले, सगळ्या तालुक्यांनी पावले. आयज पणजे हेडक्वॉर्टर्सान येयल्या, पूण तुमकां रिस्पॉन्स कितें मेळ्ळा? सरकारान कितें रिप्लाय दिला किंवा देवेतले? आमचे सीएलपीचे लिडर दिगंबर बाब कामत ऑलरेडी सरकारा कडेन ह्या बाबतींत उलोवणी ताणें सुरू केल्ली आसा. आनीक सरकारान तांकां हें दिलां आसा. सीएलपी लिडर आमचे हांगा आयिल्ले आसात, तुमी तांकां विचारात. ताणें ऑलरेडी सरकारा कडेन अप्रोच केल्लो आसा, सरकारा कडेन मागणी केल्ली आसा की तुमी लोकांक रिलीफ दिया म्हणून. गरीब जनता त्रासां पडल्यात आनी आमी आयज आवाज काडटा तो गरीब जनतेचो आवाज काडटा. पूण तुमी पीआयएल बीन फायल करपाक आसा की हे? सध्या आमी एजिटेशन, आमची पॉलिटिकल पार्टीन पयलो आमचो स्टेप हो एजिटेशन रोड. आमचो तालुका लेवल प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो, आयज आमचो स्टेट लेवल प्रोटेस्ट. कंझ्युमर फोरमान बी तुमी कंप्लेंट दितले सर? सगळी ऑप्शन ती वेगळी आसा. पयलो आमचो प्रोटेस्ट करप हो आमचो अधिकार आनी लोकांचो आवाज वयर काडप हें आमचें काम. पूण चान्सीस आसा कंझ्युमर फोरमान तुमी कंप्लेंट दितले? सद्याक आमी कळना. सद्या आमी लोकांचे, सरकाराचो दोळे जे लुटपाक गुंतलेले आसात, सरकाराक जागो करपाक सोदता आमी. तुमी लूट बंद करात, लोकांक मदत करात. बरें, एक लास्ट प्रश्न सर. तुमचो जो एलेक्स सिकेरा आहा, तो म्हणटा की बिल सारकी आहा म्हणून. अलेक्स सिकेरान केन्नाच सांगलें ना. की बिलां ही सरकारान इशू केल्या ती सारकी आसा म्हणून. तेणें सांगलां की कंज्युमर ह्या टायमार कन्जम्पशन वाडल्या कारणान जे वेगळे वेगळे स्लॅब आसात ते स्लॅब क्रॉस जाल्ले आसा. हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार सरकार न्ही. सरकारान सांगलां लोकांक घराक रावा म्हणून. सो सरकारान कितें करप? सरकारान तांकां रिलीफ दिवपाची. तुमी आमचे सीएलपी लिडरा कडेन उलयात. तेणें सरकारा कडेन ह्या बाबतीन ऑलरेडी तो उलयल्लो आसा, पावर मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो आसा, चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियरा कडेन उलयल्लो आसा.